संवसारात कोण इश्ट आसना वा दुस्मानय आसना. आमचे मनांतले विचारूच इश्ट दुस्मान घडयतात. भुरग्यानो, हे कोणी म्हळां हें तुमकां खबर आसा वय? आर्य चाणक्य म्हळ्यार कौटिल्य म्हळ्यारूच विष्णुगुप्त ह्या व्हड विद्वान, तत्वगिन्यानी, विचारवंत, बुद्धवंत आनी खडेगाठ भारतीय शिक्षकाची ही उतरां जावन आसात. आमच्या भारत देशांत अर्थशास्त्र आनी राज्यशास्त्र हांचो सुमेळ दाखोवपी ते व्हड राजकीय तज्ञ, राजगुरू आनी मुखेल राजकीय सल्लागार जावन आसले. तशेंच ते व्हड नितीशास्त्री आसले, अर्थतज्ञय आशिल्ले. आर्य चाणक्याचे जन्मथळ, जन्मतारीख, मरण हांचे विशीं इतिहासकारां मदीं वेगवेगळीं मतां, विचार, वादप्रवाद आसात. बुद्ध, जैन, काश्मीरी आनी विशाखा दत्ताच्या संस्कृत मुद्रा राक्षसा प्रमाण तांच्या जन्माविशीं, भुरगेपणाविशीं बऱ्योच आगळ्यो वेगळ्यो अश्यो गजाली तश्योच आख्यायिका दिसून येतात. पूण ह्या सगळ्या वेल्यान कांय इतिहास अभ्यासकांचें म्हणणें आसा की तांचो जल्म ख्रिस्त जल्मूच्या पयलींचो म्हळ्यार 350 वर्सांचो जावन आसा. अदीकशे जाणकारांच्या मता प्रमाण उत्तर भारतांतल्या तेद्या वेळावयल्या मगध साम्राज्यांतल्या चणका जिल्ल्यांतल्या गोळा वाठारांत तांचो जल्म जालो. तांगेल्या बापायचें नांव चाणक तर आवयचें चाणेश्वरी अशें आशिल्लें. तांचो बापूय पुरोहीत आशिल्लो, वेदशास्त्र संपन्न आशिल्लो. जेन्ना चाणक्य जल्मलो तेन्ना त्या माणकुल्या भुरग्याक जन्मातूच दांत आशिल्ले. हें एक विस्मीत कशें जावन आशिल्लें. जैन मुनीन ह्या भुरग्याच्या तोंडांतले दांत पळोवन माणकुल्या कौटिल्या विशीं एक भविश्य सांगलें. तें म्हळ्यार हो भुरगो फुडाराक व्हडलो राजकर्तो जातलो, पूण ताचो एखाद्रो दांत तोडलो तर तो व्हड सम्राट, व्हड राजा घडयतलो. बापायन ताचो एक दांत तोडलो आनी त्या जैन मुनीची ती भविश्यवाणी फुडें खरी थरली. माणकुलो विष्णुगुप्त मातसो दिसपाक विद्रूप दिसतालो. ताचो तुटिल्लो एक दांत आनी वांकडो आशिल्लो एक पांय हाका लागून तो जरी विचित्रसो दिसलो तरी अभ्यासांत तो हुशार आसलो. बापाय कडल्यान भुरगेपणांतूच ताका वेद आनी हेर धर्मग्रंथाचें गिन्यान मेळ्ळें. फुडलें उंचेलें शिक्षण हातासले उपरांत तो तेद्या वेळावयल्या भारतांतल्या व्हड नामनेच्या तक्षशिला हे विद्यापिठांत अध्यापन करूंक लागलो. अर्थशास्त्र आनी राज्यशास्त्राचो तो अध्यापन करतालो. एक बरो आदर्श शिक्षक अशी ताची नामना आशिल्ली. जरी तो अध्यापन करतालो तरी ताची आर्थीक स्थिती खास नाशिल्ली. गरिबीतूच तो दीस सारतालो अशें आमी म्हणूं येता. फुडाराक तांचें लग्न यशोधरा हिचे कडेन जालें. ती चाणक्या भशेनूच थोडी भोव दिव्यांग आशिल्ली. एक दीस यशोधरा घोवाक घेवन भावाल्या घरा एका घरगुती सुवाळ्याक गेल्ली. तेन्ना तिगेल्या गरिबीक लागून थंय सगळ्यां मदीं तिचें हांशें जालें. तिका ताचें वायट दिसलें आनी आपलें हें दळदीरपण पयस जावचें म्हणून तिणें घोवाक मगध देशाचो सम्राट नंदांच्या दरबारांत धाडलो. नंद राजा गुणग्राहक आनी विद्वानाची, विद्वत्तेची कदर करपी अशी ताची ख्याती आशिल्ल्यान बायलेच्या सांगण्या वेल्यान चाणक्य ताच्या दरबारांत गेलो. तेन्ना द्वारपालान ताका भितर वचून बसपाक सांगलें. चाणक्य दरबारांत गेलो आनी दरबारांतलें राजसिंहासन ताका खूब आवडलें आनी तो वचून त्या राजसिंहासनाचेर बसलो. इतल्यान राजा धनानंद थंय पावलो. आपल्या सिंहासनाचेर कोण तरी तिरायत बसला हें पळोवन ताका हिसपा भायर राग आयलो. ताणें सेवकांक त्या सिंहासना वयल्यान ताका उठोवंक सांगलें. तेन्ना सेवकान तांकां बळजबऱ्या थंयच्यान उठयलो. राजान आपल्याक अपमानीत केलो हें पळोवन चाणक्य खवळ्ळो. ताणें आपल्या शिणयेची गांठ सोडयली आनी सोपूत घेतलो की ह्या नंद साम्राज्याचो पाडाव केले बगर, साम्राज्य ना नपशात केले बगर आपूण ही गांठ मारचो ना. ताका जेन्ना दरबारांतल्यान भायर घालो तेन्ना ह्या अपमानाचो बदलो घेवपाचें मनांत थारावनूच तो थंयच्यान भायर सरलो. तिडकीन थरथरपी चाणक्य भोंव भोंव भोंवलो आनी हिमालयाच्या सकला एका मौर्य वस्तीत पावलो. थंय एका झाडा पोंदा कांय भुरगे राजा प्रजा खेळटाले. तांचो राजदरबार चलतालो. एक तेजिश्ट कवळो भुरगो राजसिंहासनार म्हळ्यार झाडाच्या एका मुळार बसलेलो आनी तो त्या दरबारांत न्याय निवाडो करतालो. तो भुरगो तल्लक, हुशार आशिल्लो. त्या भुरग्याचे ठाय राजा जावपा खातीर लागपी सगळे गुण आसात हे कौटिल्यान हेरले. ताणें फुडें वचून त्या भुरग्याक विचारलें, तुका खरो राजा जावंक आवडटलें? भुरग्यान हयकार दिलो. भुरग्यानो, ह्या तेजिश्ट भुरग्याचें नांव जावन आसलें चंद्रगुप्त.
विष्णुगुप्तान सगळे तरेची विद्या ताका शिकयली. हेर शिकपा वांगडा राज्यशास्त्राचे धडे ताका दिले. राजाच्या हक्कांविशीं तशें कर्तव्याविशीं ताका मार्गदर्शन केलें. इतलेंच करून चाणक्य ओगी बसलो ना, तर ताणें सैन्य उबारलें. मगध साम्राज्याचो विध्वंस करतलो जाल्यार आपल्याक बळिश्ट जावंक जाय हे हेतान बारकेल्या राज्यांचेर ताणें पयलीं घुरी घाली. ती सगळी जिखून आपल्या वटयां ओडली आनी राज्य वाडयलें, बळकट केलें आनी उपरांतूच मगध साम्राज्याचेर चडाय केली. मदान नंदाचो पुराय पाडाव करून मौर्य साम्राज्य वसयलें. ताचो विस्तार पुराय उत्तर दिकेमेरेन पावयलो. म्हळ्यार मौर्य साम्राज्याची थापणूक करपांत आर्य चाणक्याचो सिंहाचो वांटो आसलो. जे दिसा चंद्रगुप्त मगध साम्राज्याच्या सिंहासनाचेर बसलो तेच दिसा आर्य चाणक्यान आपले केंस बांदले आनी परत शिणयेक गांठ मारली. चंद्रगुप्त मौर्याचो तो मुखेल राजकीय सल्लागार म्हळ्यारच प्रधानमंत्री म्हणून वावुरलो. राजा हो सदांच जागरूक आसूंक जाय, नाजाल्यार तो दुस्मानाच्या हातांत पडूं येता. देखून तो सदांच सतर्क आसूंक जाय. राजा हो प्रजेचो बापूय कसो. ताणें ह्या प्रजेच्या सुखदुख्खाची पर्वा करूंक जाय, काळजी घेवंक जाय. राजा हो धर्मनिश्ठ, कर्तव्यनिश्ठ आनी न्यायनिश्ठ आसूंक जाय अशें तांचें मत आशिल्लें. आपली ही मतां सुस्पश्ट करपा खातीर तांणी अर्थशास्त्र हो व्हड ग्रंथ बरयलो, जो कौटिल्य अर्थशास्त्र हे नांवान प्रसिद्ध जावन आसा. ताडपत्रांचेर बरयलो हो ग्रंथराज. जरी ह्या ग्रंथाचें नांव अर्थ म्हळ्यार दुडवांचें शास्त्र अशें आसलें तरी हातूंत दुडवांच्या शास्त्रा वांगडाच राज्य कशें चलोवचें हाची बरीच फोडणीशी केल्या. राज्य प्रशासन, कायदे कानून, राजनिती, युद्धशास्त्र, किल्ले तटबुर्जांची बांदावळ, गुप्तचर यंत्रणा हाचेरूय बरीच चर्चा ह्या ग्रंथांत आसा. तेच प्रमाण कर प्रणाली, नाणी, वेपार उद्योग, उत्पादन हाचेरूय हो ग्रंथ उजवाड घालता. अर्थशास्त्रा इतलोच तांचो दुसरो प्रसिद्ध ग्रंथ म्हळ्यार नितीशास्त्र. हातूंतल्यान तांच्या चाणक्य नितीचो दिश्टावो घडटा. दुस्मानाचो दुस्मान तो आपलो इश्ट ह्या तांच्या चाणक्य नितीचें हांगा बेस बरें दर्शन घडटा. तांची ही चाणक्य निती आजूय आमच्या समाज आनी राजकारण्याक तितकीच लागू पडटा. जिणेक सफल करचे खातीर ही निती मुल्यां आनी निती सुत्रां आज लेगीत तितलीच गरजेची आनी म्हत्वाची जावन आसात. कांय इतिहासकारांचे मता प्रमाण चंद्रगुप्ता उपरांत तागेलो पूत बिंबिसार म्हळ्यार सम्राट अशोकाचो बापूय मौर्य साम्राज्याचो सम्राट जालो. आर्य चाणक्य तांचेय राजकीय सल्लागार म्हणून वावुरले. पूण बिंबिसाराचो एक दुष्ट मंत्री सुवधू हो चाणक्याच्या विरोधांत आसलो. तो सदांच तांचो दुस्वास करतालो. ताणें कटकारस्थान करून निमाणे कडेन चाणक्याचो कांटो काडला अशें कांय इतिहासकार मानतात. तर कांय अभ्यासक मानतात की आर्य चाणक्य जैन धर्म तत्वा प्रमाण जंगलांत गेले आनी थंय उपास तपासांनी कुडीक कश्टोवन तांणी आपलो प्राण सोडलो. 248 आर्य चाणक्याचें महानिर्वाण जालें. ज्ञानाचो अपमान जाता तेन्ना तातूंतल्या किंवाट्यांतल्यान कितें घडटा हें आमकां चाणक्याची जीण दाखयता. भुरग्यानो, मनीस आपल्या करणेन कृत्यान व्हड जाता, जन्मान न्हय. हीच देख आमकां आर्य चाणक्याची जीण आनी कार्य दिता. ते आमकां सदांच जिणेंत मार्ग दाखयतात. आमच्या जिणेच्या काळख्या रस्त्यार घणघणीत उजवाड घालतात. आमचो जिणेचो प्रवास सुखदिणो करतात. अशा ह्या व्हड पुरसाक आमचें नमन आनी आर्गां.